आज आमी आसा बेणवाडा ब्रिजाचेर। हांवें 8 दीस पयलीं एक अनाउन्समेंट केल्लो की 8 दिसां भितर आमी आमचे चीफ इंजिनियर, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWDचे, तशेंच जो आमचे GSIDC MD आनीक सगळे अधिकारी आसा तांकां घेवन हें करतलो। हो न्यूज जेन्ना मिडिया केलो तेन्ना खुबशे आमचे स्वयंभू पत्रकार, युट्यूबर आनी बाकीचे सगळे आयले, एक्टिविस्ट आयले आनी कविताचेर कविता करपाक लागले की हांगा हें कांयच ना। म्हणजे हांगचे जे सो कॉल्ड एक्टिविस्ट म्हणटात की आपूण लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटात, आनीक हे सगळे हांगा ह्या ब्रिजाचेर हंगामा करपाक लागलो। हो ब्रिजाचें काम, एक्च्युअल मेन ब्रिजाचें काम सोंपलेलें आसा। म्हाका जाय ते ह्या लोकांचें तारीमळ कितें म्हणटात, तारीमळ हांगा हो रस्त्याचे प्रॉपर अजून पर्यंत तांकां एक्सेस मेळना। एक्सेस मेळ्ळो जर जाय जाल्यार इट शूड नॉट बी डेंजरसली अलायन्ड। म्हाका जाय ते लोकांची सेफ्टी, अँड वेन आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ द वर्क which has been proposed, then I have to make some alterations in that. ताचे बरोबर आमचो एक गरीब भाव, नाव कितें, फेलिसियानो, ताजें हें घर आसा। आतां फाल्यां हेच एक्टिविस्ट येतले की तें घर मोडलें, ताजे घरा वयल्यान ब्रिज व्हेलो, ताजी फॅमिली रस्त्यार आयली, ताजें घर आसा, ताजें रेस्टॉरंट आसा, ताजें बार आसा हांगा, हें सगळें डिमॉलिशिंगाक वता। हांव कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान वचना। लँड एक्विजिशन आमी प्रपोज केल्लें, CM आयिल्लो हांगा 3 म्हयन्याच्या पयलीं आमी प्रपोज केल्लें की ताका जागो दिता, ताजें घर काडटा आनी ताका ताजी वेवस्था जातली, ताका रस्त्यार उडोवचें ना। म्हजें कन्सर्न आसा की हे तारीमळ लोकांचें तांकां डेंजरसली हांगा वयर काडपाक मेळपाक जायना म्हणून हे टेम्पररी स्टॉल केल्ले आसा। आनी हांवें सांगिल्लें की हांव प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PC घेवन येतलो PWDचे आनी आमचे MD GSIDC त्या कोतान आयिल्ले आसात। हे न्यूज वतकच प्रत्येक जो केन्नाय खंयचोय म्हजो प्रोजेक्ट जेन्ना इनॉग्रेट वचपाक शकता तेज्या 5-6 दीस पयलीं आंदोलन जाता। आमी आंदोलन केलें म्हणून ही झाडां मारली रस्त्यावेली, आमी आंदोलन केलें म्हणून ब्रिज जालो, आमी आंदोलन केलें म्हणून खंयचे तरी हॉस्पिटल जालें। म्हणजे हे जे पळय म्हणजे जे लोकांक अपिलींग करपाचें, फिश करपाचें हें काम आसा, हे जे लोक निवडून आयले म्हणटात ती आपली जबाबदारी आसा। तांच्या वार्डान भितर 5 पयशांचें काम जालें जाल्यार दाखयात तांच्या हातांतल्यान, जे येवन ह्या ब्रिजाचेर आनी ह्या हॉस्पिटलाचेर, खंय आमच्या कितें कुणमी विलेजीचेर आनी खंयच्या ब्रिजाचेर ह्या सगळे नाक मारता हांगा। आमकां खबर आसा की लोकांचो विश्वास आमचेर आसा म्हणून 1 न्ही 2 फावटी हांव कितलेशीच पंचायत इलेक्शनूय जिखलो, जिल्हा पंचायत जिखलो, असेंब्लीचे जिखलो, आज मंत्री आसा। आमचे लोक विश्वास दवरता म्हणून आमकां हांगा लोक दितात। ह्या लोकांचे एक इलेक्शन जिखले नंतर येदे व्हडले माथ्याक मारलेले आसा आनी येवन सगळ्याक की आपूण करता म्हणून जाता। अरे तुज्या वार्डाचेर कितें जालां तें पयलीं पळय, एक 5 पयशांचें काम तुवें केलें जाल्यार इट इज व्हेरी इजी टू गेट द मिडिया अँड देन कोणाची इमेज टार्निश करपाक जाय जाल्यार हें तुमी सगळें करतले, आवंताच करात, हांव तुमकां हें करपाकय दिना। पूण ही जी आसा एका दिसा भितर मिटींग ठरना। 8 दिसांच्या पयलीं आमच्या कार्यकर्त्यांक जावं बाकीच्यांक हांवें व्हिडिओ काडून सांगिल्लें की हांगा प्रॉपर जे अधिकारी वर्ग आसात इन्क्लुडींग MD अँड आमचे PC येतले आनी त्या प्रमाणे आयज आयिल्ले आसा। प्रॉपर डायरेक्शन्स हॅव बीन इश्यूड टू दी कन्सर्न ऑफिसर अँड हे आमी मुख्यमंत्र्यांक परत रिपोर्ट करतले आनी ताच्या नंतर कामूय हें बरे तरेन जातलें। म्हणूनच कितें हांगा ब्रिज नासून फेरयेन वचपाक पडटा असोय प्रसंग आयिल्लो ना। आमचो ब्रिजय आसा, इतली वर्सांचोय आसा, आमी जर एखादे वेळ इमर्जन्सी आसा म्हणल्यार तेंय जातालें। म्हाका खबर आसा की 2012 हो ब्रिजाचें कांय प्रपोजल नासतना हांव निवडून येतकच पयले फावटी ब्रिजाचें प्रपोजल घालें, लँड एक्विजिशन करपाचे प्रयत्न केले, ताच्या नंतर कोर्ट आमी 3 वर्सां सफर केलो, ताच्या नंतर 2017 ते 2022 पर्यंत कितें काम जालां पळय, 5% काम जालें ना। जेन्ना हाजो हें जाल्लो, हांव आमदार नासतना ह्या ब्रिजाचें 5% काम 5 वर्सांक जालें ना। ह्या 2 वर्सां भितर आमी ब्रिजाचें कंप्लिशनाक हाडलें आसा। आतां उरतात त्या लोकांच्यो फॅसिलिटी कश्यो दिवपाच्यो आनी त्यो वेवस्थीत जावपाक जाय, हाच्या कारणां खातीर मातसो कळाव लागता। हांव माफी मागता आमच्या जनतेची की हें काम पयलींच बरोबर पॅरलल करपाचें, तें पॅरलल कांय कारणाक कॉन्ट्रॅक्टरान केलें ना आनी कॉन्ट्रॅक्टराक म्हाका दिसता की ताजे कामाचे स्टॉप जाल्ले आसा। म्हाकाय खबर ना। आय हॅव आस्क्ड दी कन्सर्न इंजिनियर्स PC
जावं MD ते कॉन्ट्रॅक्टराचे वेअरअबाउट्स काडचे ताणें ताचे स्कोप ऑफ वर्क कितें आसा तो पळोवचो त्या स्कोप ऑफ वर्का प्रमाणे ताणें काम आमकां करून दिवचें ना जर जाय जाल्यार दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर घालून करून दिवचो ह्या ब्रिजाचेर हांवें केन्नाच कॉन्ट्रॅक्टर पळयला आय एम नॉट एक्सपेक्टिंग कॉन्ट्रॅक्ट